आयोजन केल्ले आसा। हो महोत्सव बिरेस्तारा 16 जुलय सांजेच्या 5 वरांचेर सावन राती 8 वरां मेरेन रवींद्र भवन मडगांव तुळसी परिवारा वतीन आयोजित जातलो। गुरूंचो आशीर्वाद घेवपा खातीर तुम्ही आपल्या फॅमिली सयत आणि इश्टा सयत मुजरत हाजीर रावचे। जय गुरुदेव। नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार। हांव स्नेहा। आजच्या सकाळच्या खबरो बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं पळोवयाच्यो हेडलायन्स। रानटी अळम्याचे अंदू आषाढी एकादशी पयलींच जालें दर्शन। दिवचले मंगळारा कारापूर तिस्क वाठारांत रस्त्याच्या कुशीक अळमी आयले विकपाक। प्रमाण कमी आशिल्ल्यान अळम्याचो वाडलो भाव। कारापूरच्या दिल्ली गेल्ल्या आंदोलकांक थळाव्यांनी पणजे आझाद मैदानाचेर जमून दिलो तेको। काँग्रेस सत्तेर आयली जाल्यार एका वरांत लोढा प्रकल्प करतले रद्द। विरोधी पक्ष फुडाऱ्यांची गवाय। मंदार सुर्लकार अपहरण आणि खून प्रकरणातली सुनावणी पुराय। आरोपीच्या सुटके संदर्भातलो निर्णय उच्च न्यायालयान दवरला राखून। कोळवाळच्या उच्च माध्यमिक शाळेतल्या 2 विद्यार्थ्यांनी आयर्न फॉलिक ऍसिडाची एका गुळये बदला घेतल्यो 5 गुळयो। म्हापशेच्या जिल्हा हॉस्पिटलात दवरल्या निरीक्षणात। वित्तीय आढावो बसकेत वेगवेगळ्या विषयाचेर जाली चर्चा। केंद्र सरकाराच्या उपक्रमाची 100% करची अंमलबजावणी। मुख्यमंत्र्यान संबंधित अधिकाऱ्यांक दिल्यो सुचोवण्यो। आणि सांग्यार रिवणा मार्केटात सुमार 7 दुकानांक पेटलो उजो वालोवपी दळान धांव मारून उजो हाडलो नियंत्रणात। सुमार 30 ते 40 लाख रुपयांचे लुकसाण। आता खबरो विस्तारान। कारापूर लोढा प्रकल्पाआड चालू आशिल्ल्या आंदोलनाक सोमारा 100 दीस पुराय जाल्ल्यान कारापूरकारांनी दिल्ली वचून आंदोलन केले। तांकां तेको दिवपा खातीर थळाव्यांनी पणजेच्या आझाद मैदानाचेर आंदोलन केले। आंदोलनाक शेकड्यांनी लोक हाजीर आशिल्ले। भाजप सरकारान गोंय विकपाक काडला। या हुकुमशाही सरकाराक घरा धाडप गरजेचें आसा। 2027त काँग्रेस सरकार आयल्यार एका वरात कारापूर सवणचो प्रकल्प रद्द करतले अशी गवाय विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव हांणी दिली। मजगती या प्रकरणाची सुनावणी सध्या न्यायालयात सुरू आशिल्ल्यान पंचायतीन आपल्या वाठारांतली गरजेची कारवाय आदींच केल्या अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलें। आज हांव सल्यूट करता लोकांक, कित्याक सोपेनू 100 दीस हे प्रोटेस्ट जेन्ना तुमी उबी रावलेली आसा, तुमकां शाबासकी। आज गोंयकार तुमचे बराबर आसा। तुमकां हांव सांगपाक सोदतां, हे डिस्ट्रॅक्शन बंद जातले जाल्यार हे सरकार घरा वचपाक जाय। आणि तुमकां जे सांगलां, आमी सदांच सांगलां की ह्या जेन्ना गोंयकाराचे नये सरकार येतले, तुमकां 100 दीस न्हू, 1 दीस न्हू, 1 वरान हो प्रोजेक्ट रद्द जातलो। हे उतर तुमकां आमचे कर्तव्य जातले गोंय सांबाळपाक। आमी हिंगा कांगणागान येवंक ना। आमी लोकांले प्रश्न सुटोवे करपाक मुखार सरलेले आसा। आज इतली दादागिरी, इतली हुकुमशाही, ही लूट मार सरकाराक घरा धाडपाक। याद करा माधव गाडगिलान कितें सांगलेले, गोंयची कॅरिंग कॅपॅसिटी स्टडी जावपाक जाय। वायनाडान जे जालां ते गोंयांत कित्या जावपाचें ना। एनवायरमेंट आमचे वेस्टर्न घाट हे सगळे एरिया जे इको सेन्सिटिव्ह एरिया आसा हे प्रोटेक्ट करपाक जाय। 1994 तुम्ही जाणा कितें घडलें तें नायलॉन 66 डुपॉन्टान आयले। डुपॉन्ट व्हडली व्हडली फॅक्टरी हाडली तांणी आनी ते म्हणलें आमी हांगा केरी दोंगरा असो कारापूर दोंगर, थिंग केरी दोंगर आसलो, बुधकाम म्हणून ताचें नांव आसलें। आनी ते म्हणलें आमी हांगा फॅक्टरी घालता आनी त्याच्या मदीं युद्ध सुरू जालें। आनी तो युद्ध केन्ना केन्ना काबार जालो। एक दीस
ते सगळ्या डुपॉन्टाचे मॅनेजर, तांचे ऑफिस, तांच्यो गाडयो सगळे काढून सगळे लोकांक फोंड्यातून सगळे भायर उडयले. एकाच दिसान सगळे भायर उडयले. तांचे 5 रुपयांचे नोट असले तांच्या दफ्तरान, ते नोट घेवन लोकांक बॉनफायर करून उजो पेटून पिड्डातात. तितलो तरी राग असलो लोकांचो. आता तो राग आता परत येतलो गोंय. तोच राग आज परत येतलो गोंय. If this government does not scrap the Loda project, this is the end of this government. गोंयच्या सरकारा कडल्यान काय मेळना म्हणून ते आतां दिल्ली पावले. तांची पंचायत आनी कोर्टांतल्यान तांची केस सुरू आसा. पंचायतीन तेजेर कितें एक्शन घेवपाक जाय ती घेतल्या. रेस्ट ऑल इज इन द कोर्ट. 2006 वर्सा गाजिल्ल्या मंदार सुर्लकार अपहरण आणि खून प्रकरणात आरोपी रोहन पै धुंगट, शंकर तिवारी आणि रायन पिंटो हांच्या सुटके संदर्भातलो निर्णय उच्च न्यायालयान राखून दवरला. राज्य शिक्षा पुनरावलोकन मंडळाच्या शिफारसी उपरांत या प्रकरणाचेर न्यायालयात सुनावणी झाली. आता या तिगांच्या सुटकेविषयी उच्च न्यायालयाच्या निमाण्या आदेशाकडेन सगळ्यांची नदर आसा. Matter was listed only for directions today. Some synopses were required to be filed. So all the parties have filed the written synopsis today, and the court has kept the matter now reserved for judgment. Whichever date convenient, the court will pronounce their order on the. But what is the stand of state? State has filed their reply, and we have pointed out also. We have particularly stand is that the sentence review board has recommended their release, but the children court has not recommended. The children court has given an adverse report based on which the state government has rejected the release. So accordingly we defended the case. So let us see what judgment comes, what the court decides. कोळवाच्या उच्च माध्यमिक शाळेत शिकपी 2 चलयांनी आयर्न फॉलिक ऍसिडाच्यो चड प्रमाणात गुळयो घेतिल्ल्याचो प्रकार उक्ताडार आयलो. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण दोनूय चलयो मूळ आसामाच्यो. देखून स्कुलांत गुळयाविशींची सुचोवणी कोंकणीन दिल्ल्या खातीर तांकां तें समजूंक ना. तेन्ना सप्तकांतल्यान घेवपी 1 गुळये बदला तांच्यांनी 5 गुळयो घेतल्यो. त्या उपरांत तांकां उलटी जावन तांची भलायकी इबाडिल्ल्यान तांकां रोखडेंच म्हापशेच्या जिल्हा हॉस्पिटलांत दाखल केलो. सध्या दोनूय विद्यार्थ्यांची भलायकी स्थिर असून तांची जतनाय घेवपा खातीर तांकां निरीक्षणात दवरल्यात. नमस्कार येवकार तुमकां सगळ्यांक. हांव विणा मांद्रेकार आणि तुम्ही पळयतात गोमंतक टीव्ही. सध्या हांव आसा म्हापशेच्या आजिलो हॉस्पिटलांत आणि हांगासरूच थोड्याच वेळा पयलीं कोलवाळच्या एका खासा हायर सेकंडरींतल्या 2 जाणां चलयांक ट्रिटमेंटा खातीर घेवन आयिल्ले. आतां तांकां हांगासर ट्रिटमेंटाक हाडपाचें कारण तशीच पुराय बातमी अशी आसा ती म्हटल्यार स्कुलान तशेंच हायर सेकंडरीन जे आसा ते भुरग्यांक न्यूट्रिशना खातीर आयर्न टॅबलेट्स ज्यो आसात तेंचें डिस्ट्रिब्युशन करपाक येता. तशेंच कोलवाळच्या ह्या खासगी हायर सेकंडरीन सुद्धा जे आसा ते डिस्ट्रिब्युशन टॅबलेटींचे करपाक आयले आणि भुरग्यांनी ज्यो आसात त्यो टॅबलेट्स कन्झ्युम केल्ल्यो. आता ही जी 2 जाणां चलयो ह्यो जावन आशिल्ल्यो खंय तरी मूळ आसामच्यो आशिल्ल्या कारणान कोंकणीन जे कितें इन्स्ट्रक्शन्स दिले ते तांकां समजूंक ना आणि तेंच्यांनी ज्यो आसा त्यो 5 आयर्न टॅबलेट्स ज्यो आसात तेंचो वांगडाच इनटेक केलो आणि त्या लागून जी आसा तेंची प्रकृती ती रोखडीच खालावली. तशेंच तांकां वॉमिटींग आणि बाकीचे जे सिम्पटम्स आसात ते तांकां दिसून आयले. म्हणून तांकां जे आसा 2 जाणां भुरग्यांक ताबडतोब कोलवाळच्या PHCन शिफ्ट करपाक आयले. थंयच्यान तांकां आसा ते म्हापशेच्या आजिलो हॉस्पिटलान रिफर करपाक आयले. हांगासर दोगांयचेरूय ट्रिटमेंट्स ज्यो आसात त्यो रितसर ट्रिटमेंट करपाक आयल्यो आणि आता 2 जाणां चलये भुरग्यांक ज्यो आसा तो डिस्चार्ज दिलोलो आसा. तशेंच ह्या इन्सिडंटाचेर फुडली जी कितें रितसर कारवाई आसा ती कोलवाळे पुलीस करीत आसात. आर्थीक वर्साच्या पयल्या 3 म्हयन्यांत गोंयाक उक्त्या बाजारांतल्यान रीण घेवपाची गरज पडूंक ना. हाका लागून गोंयची आर्थीक स्थिती घटमूट आणि योग्य आर्थीक व्यवस्थापन दिसून येता अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी सांगले. सोमारा जाल्ले वित्तीय आढावो बसकेंत केंद्र सरकाराच्या उपक्रमाची 100% अंमलबजावणी करपाच्यो सुचोवण्यो अधिकाऱ्यांक मुख्यमंत्र्यांनी दिल्यात. तशेंच नागरिकांक ऑनलायन माध्यमांतल्यान चड कार्यक्षम आणि दर्जेदार सरकारी सेवा दिवपाचो निर्देश संबंधीत अधिकाऱ्यांक दिला.
सांग्यार रिवणा मार्केटात सुमार 7 दुकानांक उजो पेटलो. सुमार 30 ते 40 लाख रुपयांचे लुकसाण जाल्ल्याचे दुकान धनियांनी सांगले. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण मार्केटांतल्या एका दुकानात पेट्रोलाचो सांठो करून विकतात. हाका लागून हो उजो लागला आसूं येत असो आरोप थळाव्यांनी केल्ल्याचे कळटा. मात उजो लागपाचे नेमके कारण स्पश्ट जावंक ना. उजो पालोवपी दळान घडणूक सुवातेर वचून उजो नियंत्रणांत हाडलो. सुदैवान ह्या घडणुकेत कोणाकूच दुखापत जावंक ना. सकाळी आम्ही दुकान उघडून च्या पितात धुंवर येवपा लागलो. अकस्मात धुंवर येयलो म्हणून कितें जालें की आमी लायट बी पळयली ना कांय ना. आनी तो तें शॉप बंद आसलें. ते बंद बंद आसलें. तेवटेन आनी मनशां आनी चड धुंवर येवपा लागलो. आतां म्हणलें हेतूंकच उब लागला. आनी कोणटा येवन ब्लॉक मोडलें फोडलें. मागीर हात करून आमी कांय भितर कांय दिसना धुंवर. ते शॉप सदां चालू असता, आयजूच बंद असं जालें. सकाळी येयल्लो. सकाळी येवन तो जेवा वाचून गेल्लो. ते वातीन कितें जावं शकता. पेट्रोल हा मेन म्हणल्यार पेट्रोल पेट्रोल उरता वात. ना पेट्रोल विकता तो. पेट्रोल विकता. जेन्ना ओपन करपाक गेल्लो पळय हांवूच गेल्लो ओपन करपाक तेन्ना एक बाटली येयली आनी म्हाजी सायडीच्यान गेली आनी म्हाजेर पडलें हांव चलत वता आसलो. पूण तरी खंय तरी हे जालें ते सगळे पेट्रोलाची बाटली ह्या सायडी त्या सायडी पडून ते स्प्रेड जाला. आतां तुमची हॉटेल आसा, तुमची खंय तरी पोट चलपाचें. कितलीशें तुमकां तो लुकसाण जालां. 15 लाख सुमार लुकसाण. 15 लाख. ते सुरू जालां. पण दोन्ही मेळोन तुमच्या 30 लाखाचें लुकसाण जालां. आतां हे ते शॉपा लागून जालें मदल्या. त्या मोठी शॉपाला आतां टोटल तुमगेली 2 शॉपां. शॉर्ट सर्किट. शॉर्ट सर्किट. कितली वेळ आतां कितल्यान सुमार हें जालें आतां. 8:30 म्हणल्यार पेटलो म्हणटा ते लोक सांगता हांव नासलेले. मागीर फायर ब्रिगेड टोटल आता 5 शॉप इफेक्ट झाले. मदीं सेंटराक एक आनी दोनी ताच्या सायडीच्यान 2 शॉपां. जो ओरिजिनेट जालो थंयच्यान वयर हे सायडीच्यान पावता म्हणल्यार भितरल्यान सगळे मदें रस्ते ऑलरेडी जळिल्ले. आतां लोक आशिल्ले पूण त्या टायमाचेर भायर काडप कांय पॉसिबल जालें ना. कित्याक वयर जेन्ना मदेर जळटा तेन्ना ताका कोणा वचप सेफ न्ही न्ही. लोकांक कोणाक कांय जालें ना पूण बाकी सगळी नाशाडी जाली. आतां शॉपा फर्स्ट शॉपा उजलाल ते कसली शॉप. जनरल स्टोर. बाकीचे आसा ती कितें आसा. बाकीचे त्या जनरल स्टोराच्या दोन्ही सायडीच्यान 2 हॉटेल आसात आनी ताचे परत सायडीच्यान म्हगेलें एक ऑफिस आसा आनी ती सायडीच्यान परत एक जनरल स्टोर. म्हणल्यार टोटल 5 शॉप. आतां हेतून तुमकां कितले तुमच्या ऑफिसांत कितें आशिल्लें लुकसाण जालें. हॉटेल आनी ऑफिस म्हणलें जाल्यार अप्रॉक्सिमेटली 5-5.5 लाखां सुमार लॉस. सगळें मेळोन वचून आमकां कॉज ऑफ फायर खबर ना. पण जशे फर्स्ट जे बायस्टँडर आशिल्ले तेंची इन्फॉर्मेशना प्रमाणे ते सेंटराक जे जनरल स्टोर आसा थंयच्यान पयलीं धुंवर येवपाक सुरू जालो आनी ते एकूच जे शॉप आसा तें बंद आशिल्लें. आनी बाकीचीं सगळीं शॉपां मॉर्निंग टायमार ओपन आशिल्लीं चालू आशिल्लीं आनी तेंचे कस्टमरूय आशिल्ले. सो जेन्ना धुंवर येता म्हणून कळ्ळें विथीन ते म्हणटात की विथीन 10 मिनिट्सा भितर फायर हें जालो एक्सप्लोजीव टायप जालो आनी तो मॅसिव फायर ऑटोमॅटिकली सगळ्या शॉपांक रेडिएट जालो आनी तेंकां सामान सुद्दां काडपाक टायम मेळूना. पूण जेन्ना ताका स्मोक येवपाक सुरू जाल्लो 8:43 आमकां कॉल आयिल्लें आनी विथीन 15 मिनटांक आमी स्पॉटार पावले आनी आमी फायर फायटींग केलें. सो आमचो जो रिस्पॉन्स टायम आशिल्लो तो खूब फास्ट आशिल्लो कारण डिस्टन्स सुद्दां आमी पळयलें मोर देन 15 किलोमिटर आसा आनी इतलो आसून आमचो रिस्पॉन्स टायम फास्ट आशिल्ल्या कारणान आमी आनीकय कितें मेजर जावपाक पावलें ना. पूण तरी पळयलो जाल्यार ऑलमोस्ट शॉपां जीं आसा टोटली डॅमेज म्हणल्यार जाता. आनी कारण तेजो जो वयलो जो ताका फॉल सिलींग आशिल्लें शॉपांक आनी वयलो जो रुफींग जें आसा दॅट इज सँटायल्स आनी जे वाशे बी आशिल्ले त्या कारणान आमकां मातसो डिफिकल्ट जालो उजो पालोवपाक. गॅस सिलिंडर 3 गॅस सिलिंडर आमी भायर काडिल्ले आसा आनी सेकेंड रेस्टॉरंटाकय 3 सिलिंडर आशिल्ले ते ओनरानच भायर काडले. सो सिलिंडर जे आसा ऑलरेडी काडलो आसा पण जे हें आसात आमचे रेफ्रिजरेटर आसा तेजे जे थोडो ब्लास्ट जाल्लो आसा.
म्हजे घर येवजणेची पुराय कायदेशीर नियाळ घेतला. ती चालीक लावपाच्या वेळार कसलीच आडमेळी येवची ना असो विश्वास मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी उक्तायला. हे येवजणे आड कांय याचिका उच्च न्यायालयात दाखल जाल्यात तरी सरकार कायदेशीर मार्गांतल्यान तांकां लढो दिता अशेंय तांणी स्पश्ट केलें. तशेंच राज्यांतल्या झोपडपट्टी पुनर्वसनाचो प्रश्न सरकाराच्या विचाराखाला आसा आनी अधिसूचित केल्ल्या झोपडपट्ट्यांचो आंकडो उणो आशिल्ल्यान ताच्या खातीर वेगळे नवे धोरण हाडपाचोय सरकार विचार करता अशेंय मुख्यमंत्र्यान सांगलें. स्लम एरिया रिहॅबिलिटेशनचे विषय ऑलरेडी सुरू आसा, बट स्लम नोटिफाईड गोंयांत खूप कमी आसा. ओके, त्या खातीर डायरेक्टली इट इज नॉट कमिंग अंडर द एक किंवा दोनूच एरिया स्लम म्हणून डिक्लेअर्ड आसा. ताच्या खातीर एक वेगळी पॉलिसी काडून ते करूं शकता. सुप्रीम कोर्टाचो वर्डिक्ट आत्ता काय हांवें वाचूंक ना. आय टेक द लिगल ओपिनियन. ओके, लिगल ओपिनियन हेच्या कडल्यान घेतल्या उपरांतूच त्या विशयाचेर हांव उलयतां. बट आमी जो कायदो केला म्हज्या घरा खातीर तो कंप्लिटली प्रॉपरली लिगल स्टडी करून केल्लो आसा. आनी आमी स्पेशली हायकोर्टांतूय आत्ता जेंच्यानी केस घातल्या वी आर लिगल वी आर फायटींग आनी 100% म्हाका दिसता आमकां कांयच प्रॉब्लेम जावचो ना. मडगावच्या भांगराच्या दुकानांतल्यान भांगराची सरपळी आनी लॉकेट चोरपाच्या प्रकरणात मडगाव पुलिशेन एका दुबाविताक अटक केल्या. दुबावित आरोपी महाराष्ट्रातल्या बारामती वाठारात सापडलो. ताका थंयसावन रोखडोच गोंयांत हाडलो. चोरी केल्ली भांगराची सरपळी आनी लॉकेट पोलिसांनी आपल्या ताब्यात घेतले. ह्या प्रकरणाची फुडली चौकशी चालू आसा. 15 जून 2026 एक चोरी जाल्ली गंगाराम ज्वेलर्सा कडेन. सो तेतूंत कितें जाल्लें की एकल्यान ज्वेलरी शॉपाक भितर सरलो आनी ऑन द प्रिटेक्स्ट ऑफ चेन घेता म्हणून एक चेन थंय काडली आनी पॉकेटां घालून व्हेली. तो गेलो म्हणटगीर आमची कंप्लेन आयली आनी आमी केस रेजिस्टर केली. केस रेजिस्टर करून तेजेर टॅक्निकल सर्वेलन्स घालून तेंचें लोकेशन हें तें करून आमकां बारामती पुणे थंय एक्यूज आमी ट्रेस केलो आनी एलॉंग वीथ चेन रेड हँडेड आमी ताका धरलो आनी आमी ताका हाडलो. आनी चेनीचो फूल कॉस्ट आसलो एलॉंग वीथ द पेंडंट 1.5 लाख सुमार आसलो. सो आमी तें सगळें रिकवर केलें. एक्युजाकूय धरलो आनी आमी आतां ज्वेलर्साक कॉन्टेक्ट केला की चेन रिलीज करपाक. सर एक फॉर्मेलिटीज एक फावटी चेन एटॅच जाली म्हणटगीर कोर्टाची परमिशन घेवपाक पडटा. तेमी कोर्टाक एप्लिकेशन घालपाक पडटा आनी आमी मागीर से दितात आनी तेतून मागीर तेमी रिलीज करून व्हरतात. मिरगाच्या पावसान फटयले उपरांत आतां परत पावसान शेतकारांच्या दोळ्यांत दुकां हाडल्या. फाटल्या 4-5 दिसांच्यान पावस गायब जाल्ल्यान खरीप भाता शेतांची पिकां संकश्टांत आयल्यात. पावस नाशिल्ल्यान शेतां करपून वचपाचे वाटेर आसात. देखून शेतकार कपलाचेर हात मारतात. अंदू चडसो जून म्हयनो सुको गेल्या उपरांत 15 दिसां पयलीं पावस सक्रीय जालो. पावसान आशा दाखयले उपरांत शेतकार उमेदीन शेतांक देंविल्ले. नांगरणी आनी हेर मशागत करून तरवो लेगीत ओपिल्लो. तरवो रुजून वयर लेगीत सरिल्लो. मात पावस गायब जाल्ल्यान तरवो करपून गेला. मशागत केल्ली शेत जमीन लेगीत सुकून फुटल्या. देखून शेतकारांची चिंता वाडल्या. फुडल्या 4-5 दिसां भितर पावस पडलो ना जाल्यार अंदू शेतां धोक्यांत येतलीं अशें शेतकाराचें दुखणें आसा. कालच्या आठवड्याक पावस पडलेलो तेन्ना आमी तरवो ओपलेलो. तेन्ना आतां 4-5 दीस जाले पावसाचे थेंब ना आनी जो तरवो आमी ओपला तेका आतां निकतो कोंब येयल्लो पूण तो आतां करपालो. आतां आमकां भंय जाला तो आतां तरवो पुन्हा घालपाचो काय न घालपाचो हें चिंतता येना. कित्याक पावसाचे तर संभव कांयच ना. तेका लागून आमी आतां कितें केलां आतां एक 4 दीस पळोवया पावसाचे अंदाज म्हणून रावल्या. आनी जर पावस जर पडना नाल्यार हो तरवो गेलो जाल्यार पुन्हा आतां आमकां तरवो घालचो पडटलो. कितें बी आमकां खंयचे तरी उपलब्ध करून तें हाडून हो तरी तरवो घालचो पडटलो. लेट जावचो मागीर जातलो लेट जातलो पूण तें मागीर कितें आसा जेन्ना लेट जातलो तेन्ना तेका वयर कणशी येता पळय ती कणशी पोलाची जाता. 10 गोटे जर बरे मेळ्ळे जाल्यार 10 गोटे पिड्ड्यार जातात. आमच्या सरकारान हेजेर कितें तरी विचार करून शेतकाऱ्यांक कशें तरी तितून कितें तरी दिवन तो हें करपाचें कितें करपाचें आमकां आदार करपाचो आशा गेल्ल्या भितर आसा. अशें घरचें म्हणून जेवचें म्हणजे आमकां एक इच्छा आसता म्हणून आमी हे ओपलेलें. आनी आमच्या वेळान सांगता आमचोच टायम फेल करून आमकां देवान भरपूर दिलें आनी तें
पिड्ड्यार जाली कित्याक तर भरपूर पावस पडलो आनी ते नाशाडी जाली. आमकां आतां पावस ना म्हणून आमचो तरवो गेल्लो आहा. तेन्ना तरवो गेल्लो आमी ओपलेले आहा तेन्ना आमी सरकारा कडेन एक विनंती करता कितें हें आमकां बेनिफीट कितें तरी दिवचें आनी येवन पळोवचें हांगा कित्याक तर कशें कितें जालां तें ही म्हाजी विनंती आहा. सध्या सगळे फुटाळी पडले, सगळे रोयला आमी विचार हो आहा हो रिश्ते आमी सगळे रोवून थेयला सगळे पूण करपन गेले. आता सरकार काय दोष देणार, पावसाचे तो काय करू शकना. पावस हो नैसर्गिक. तुझे आता मागणी कितें म्हणणें आहा? आता आमकां कितें तरी नुकसान भरपाई दिवपाचें आता पावस बी येतलो अशें आहा कितें? ती देवाचेर आनी जर पावस 4-5 दीस ना पडलो जाल्यार ना पडले लीप गेले आनी कांय विचारपाची ना. सद्याच आतां वयता पावस. पण तुमचे कोण एग्रीकल्चरचे ऑफिसर बी येवन पळोवन गेले? ते अजून येवंक ना. तांकां मातशें सरकारान रिक्वेस्ट करपाचें तांकां की हांगर येवपाचें म्हणून. इतलेंच म्हाजें म्हणणें आहा ताका. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत. वाजे तरवळ्या शिरोडेच्यान परतून एक फावट MRPPL प्रदूषणाच्या प्रश्नाविशीं थळावे खुबळ्यात. गोंय राज्य प्रदूषण नियंत्रण मंडळान MRPPL प्रकल्प परतून सुरू करपाची परवानगी दिल्ल्यान थळाव्यांनी उच्च न्यायालयात वचपाचो निर्णय घेतला. प्रदूषण नियंत्रण मंडळान पयलीं ह्या कागाळीची नोंद घेतले तरी आमचे नेमाचें उल्लंघन जालें. नितळ वारें, थळाव्यांची भलायकी आनी सान्न भुरग्यांचे हेर प्रश्न तशेंच पर्यावरणाची राखण करपा खातीर आमची झुंज चालूच उरतली अशें थळाव्यांनी सांगलां. आमकां मामा बीन हेरोन ना कित्याक हेळ्ळ्या दस लागता मागीर उकली बीन जाता म्हणून आमकां मामा हेरो बीन दिना. तशें आनी उदक बीन पिता तेन्ना तितूकूय पडटा डस्ट म्हणून आमकां मामा क्लीन दिवूंक केल्यार तितूकूय पडटा डस्ट. हावपाक रांदता न्ही तेन्नाय तितूकूय पडटा डस्ट. आतां डस्ट आमी भुरग्यांक खेळोवन धाडटा सगळे कडेन डस्ट आसता. कपडे सुको घातले तातूंय आमकां डस्ट मेळटा. इवन किचनांत आयदनांत इवन विंडो बंद केल्या पासून डस्ट खंय ना खंय तरी येताच. अँड स्पेशली फॉर द हेल्थ चिल्ड्रन कॉफ आसता. ऑल द रिक्वेस्ट इज जस्ट स्टॉप द पोल्युशन, डू समथिंग अँड सेव अवर चिल्ड्रन यूथ लायफ. लास्ट 1.5 वर्स जाले आमी एक 15च्यान वयर हे MRPPL प्लांटाचेर कंप्लेन घातल्यात. कंप्लेन्यो एकूच रिजना खातीर की हे MRPPL प्लांट आसा पळय आमच्या गांवांत भरपूरशे पोल्युशन करतात. आमकां जो कोर्टान म्हळ्यार पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान जो एक ऑर्डर दिल्या ती आमकां मान्य ना म्हणून ही सगळी फाटल्यान आसा. इतले दीस पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड तांकां सांगता बाबा पोल्युशन कंट्रोल डिवायसीस बसयात आनी आयज काल जो हियरींग जाला पयर तितून भितर ते सांगता बाबा पोल्युशन जाता काय ना ते आतां आमी पळोवया खंय. तांकां सांगलेलें एम्पेलाक कितें सगळे पोल्युशन कंट्रोल नॉर्म फॉलो करून करनासतना तुमी स्टार्ट करपाक शकना. तरी पूण हेणी पयर स्टार्ट मारली 10 तारखेर 10 जुनाक स्टार्ट मारली आनी चलयली 5-6 दीस. ज्या दिसा इन्स्पेक्शन आयले ते दिसा हेणी स्टॉप केल्या. हे इम्पॉर्टंट. हे सेकंड टायम तेणी इवन शोकोस नोटीस दिले आसतना ते हे आपल्या कसली मस्तीचे ते स्टार्ट करता ते तुमी चिंतपाची गरज आहा. मेन म्हळ्यार आतां पोल्युशन कंट्रोल डिवायस सध्या आसा पळय न्ही आमी एवरी टायम कंप्लेन मारता नो पोल्युशन म्हणून दाखयता तेंगेर ऑन पेपर. ओके जाल्यार हांवें डिटेल काडले हेजेर डिटेलाक कितें आसा जो पोल्युशन कंट्रोल डिवायसीस आहा पळय ते कंटिन्युअस एअर पोल्युशन कंट्रोल डिवायसीस कितें आसा ते लायला गेटी कडेन तेणी. आनी पोल्युशन जाता खंयचे आमच्या गांवांनी ह्या सायडीन ते गेटी कडेन पोल्युशन जातलें कशें तो रिपोर्टूच नॉर्मल मेळटा. तेजेर हांवें पॉयंट घातलेलो बाबा तो डिवायस बसयला तो जागोच रॉंग आहा तुमचो. तुम्ही पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान हो जागो व्हेरीफाय केला, विंड डायरेक्शन चेक केला काय म्हणल्यार बोर्डाचे आन्सर आसलें तेणी चेक करूं ना. प्रत्येका कडेन विचारलें प्रत्येकाले इनपूट येयले बाबा आमी आतां ते आमचे आयकत ना जाल्यार आमी आतां नेक्स्ट स्टेप घेवपाक म्हणल्यार ते कोर्टान वचपाक जाय खंय तरी. फालतू कांय कितें जालें जाल्यार पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड प्लस MRPPL रिस्पॉन्सिबल आसतलो. 14 तारखेक स्टार्ट करपाचें आसा म्हणटा पळय न्हू आनी आमचे धनराज ताका कोण तरी धमकी दिली कितें तुजे वांगडा कोण ना कितें आसा ताका आमी मेसेज करूं सोदता कितें तेजे बरोबर तो एकटोच गांवचो गांव सांबाळना तेजे बरोबर आमी आसा. आतां जो इश्यू चल्लेलो आसा तो सगळो MPLाचो जो डस्टाचो लागून चल्लेलो आसा जो आमकां डेली जेन्ना MPL स्टार्ट जाता तेन्ना आमकां हो फेस करचो पडटा. जेन्ना आमी गाडी घेवन खंय तरी भायर सरले जाल्यार हो आमचे स्पेसिफिकली आमच्या दोळ्यांनूच वयता. कशी गाडी चलोवपाची ती आमकांय खबर ना.
सैमाची देणगी आशिल्ले रानात रोहिणीचेर फुलपी अळम्याचे ओंदू आषाढी एकादशी पयलींच दर्शन जाला. दिवचले आता अळमी विकपाक येवपाक लागल्यात. मंगळारा कारापूर तिस्क वाठारात रस्त्याच्या कुशीक अळमी विकपाक उपलब्ध आशिल्ली. प्रमाण कमी आशिल्ल्यान अळम्याक भाव आयलो. रानात फुलपी अळमी म्हणटकीच दरेकल्याच्या जिबेक उदक सुट्टा. केन्ना एकदा ही अळमी बाजाराक येतात ताची लोक वाट पळयतात. सिजनात किमान 1-2दा तरी अळमी खावपाक मेळपाक जाय अशें दरेकल्याक दिसता. देखून अळमी विकत घेवपाक लोक घुरी घालतात. सध्या अळम्याचें प्रमाण कमी आशिल्ल्यान ती म्हारग आसात. तरी लेगीत अळम्याक खूब मागणी आसा. सध्या 800 ते 1000 रुपया वांटो आसा. पावस पडलो ना जाल्यार अळमी पिकाचेर अंदू परिणाम जावंक शकता असो अदमास आसा. अळम्याच्या सिजनान केन्ना एकदा अळमी बेगीन येता अशें सगळ्यांक जायत आसता. आयज कारापुरा थोड्या प्रमाणान अळमी येयल्या. वांटो सादारण 800 ते 1000. एका वाट्यान सादारण 30-35 अळमी आसा. अळमी म्हणजे एकदम रुचकर आसता जी रानानूच जाता, रोहिणीचेर अथवा भुसभुशीत मातयेचेर. त्यामुळे खवये जे असता ते एकदम ती रुचकर लागल्या कारणान आणि स्वादिश्ट असल्या कारणान त्यांची वाट पळयत असता. आणि तांकां स्पेशल असो मसालो करचो पडटा गृहिणीन आणि त्या स्पेशल मसालो घालूनच ते अळमी खावप आसता. सध्या मातसो पावसूय कमी आसा त्या खातीर म्हाका दिसता ही अळमी रोहिणीर फुल्ल्या अशें दिसता. पावस जर नसता तर अळमी येवंक शकता फुडें. हय, पावस जर मातसो मोठो पडलो जाल्यार आनी मागीर वत पडलें जाल्यार मोठ्या प्रमाणान अळमी येवपाक शकता. जशी आतां थोड्या प्रमाणान येयला पूण मोठ्या प्रमाणान येता. आनी गोंयांत तर सत्तरी आनी बिचोले तालुक्यान मोठ्या प्रमाणान अळमी येताय आनी ती खपतातूय बी तितकीच फास्ट. कारण मागीर कोण रावलो अळमी घेवपाक जाल्यार ताका ती मेळना. येयल्या पळय न्हू ते आतां आयज दिसता ती हांगा चड म्हारग अळमी. ही अळमी कशी पावस पडोंक ना म्हणून ही अळमी पूण म्हाका दिसना ही 1000 जर लोकांक परवडपाची ना. सध्या कशी आहा वांटो? सध्या आतां पळय आतां तो 1000 म्हणटा आतां 800 दिवंक तयार आहा. परवडोंक जाय न्ही सामान्य लोकांक. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत. सकाळचे खबरो बुलेटीन हांगा सोंपता. हांव स्नेहा तुमचो निरोप घेता. अशेच अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्ल्या कार्यावळी खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. ये मेरा प्लेसमेंट और ये पारुल यूनिवर्सिटी के टॉप प्लेसमेंट्स. मध्यान राती ते फातोड मेरेन आणि फातोड सावन सकाळ मेरेन गोंयांत कितें कितें घडलें पळयात 10 वरांचेर सकाळच्यो खबरो बुलेटीन लायव्ह. गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांतल्यो तशेंच मुखेल शारांतल्यो म्हत्वाच्यो खबरो दर दिसा सकाळीं 11 आनी 12 वरांचेर. आवाज गोंयचो बुलेटीन लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात दर दिसा